गोय राज्याचे भूषण, गोयचे पूत आणि भारताचे संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकर, डिफेन्स मिनिस्टर मनोहरभाई पर्रीकर. मागचे आशिल्ले आयचे बर्थडे बॉय ज्याचो 50वा वाडदीस जाता ते बाब मिशी गोंयचे मंत्री बाब मिशी पेशको तांकां हांव सगळ्या गोंयकारांच्या आनी सगळ्या देशवासियांच्या सायडीच्यान परबीं भेटयता. पयली एक गजाल म्हणजे मिकी आनी बाकी सगळ्यांचे वेगवेगळे संबंद आसात, पण मिकीचो आनी म्हजो संबंद कसोच तुटना. ताजो बर्थडे सोंपता आनी म्हजो सुरू जाता. ते 13-12 काय 12-13 हे खूबदां पोफुजाव जायत, पण म्हाका दिसता ताजे म्हजे संबंद पयल्या खेपा तो एसेंब्लीन येतले तेन्ना पासून. आनी म्हाका आयज अभिमान दिसता की आमच्या भारतीय जनता पक्षा सरकारान तो मंत्री आसा. पण ताज्या पयलीं एक गजाल हांव मुद्दम सांगूंक सोदतां. हांव जवळ जवळ म्हयन्याभरान हांगा पावलो, मुख्यमंत्री आसतना पयलीं पावल्लो. रक्षा मंत्री म्हणजे डिफेन्स मिनिस्टर जातकूच पयल्या खेपा पावलो. हांव गोंयान येता ते कांय जाणांच्या पोटान दुखता. हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां, आनी तांच्या पोटान दुखता जर तूं आसत जाल्यार तांकां गुळयो दिवपाचें काम करुया. हांव गोंयान रेगुलर येतलो, कारण गोंय हे भारताचोच एक भाग आसा आनी तांच्यांनी चिंता करचेली राष्ट्राचो डिफेन्स कसो पळोवपाचो. ती जबाबदारी म्हजेर दिल्ली आसा, ती पूर्ण पार करूनच गोंयान रेगुलरली म्हज्यो फावटी आसतल्यो. सद्या पार्लमेंट आसा, त्यामुळे फक्त शेनवारा येतार येवपाक येता. पार्लमेंट सोंपतकच मदल्या दिसांनी आसूंक शकता. जो पर्यंत आपल्या मनशाक जाय तो पर्यंत येवपान कांयच चूक आसना हें हांव मुद्दम कांय जाणांक सांगूंक सोदतां. पयलीं म्हणजे एक गजाल आमी लक्षांत घेवंक जाय की 10 वर्सां पर्यंत फाटले काँग्रेसचें सरकार आशिल्लें. ह्या 10 वर्सांत गोंयच्या एकूय खासदाराक किंवा एकाय मनशाक काँग्रेसीन केंद्रान स्थान दिलें ना. गोंयच्या इतिहासान पयल्या खेपा आसा की गोंयचे 2 जाण केंद्राक मंत्री जाले आनी डिफेन्सा सारको पोर्टफोलियो ताजो केंद्रान प्रोटोकॉलान नंबर कितलो तो हांव सांगिना, पण अनेक जाण म्हज्यापेक्षा सिनियर आसले सुद्दां जाल्यार अत्यंत म्हत्वाच्या कमिटीनी ज्या डिफेन्स पोर्टफोलियोक स्थान आसता असो डिफेन्स पोर्टफोलियो नरेंद्र मोदी हाणें गोंयाक दिवन म्हाका दिसता गोंयची ताकद आनी गोंयकारांचें एक जें तांकां दिल्लो पाठिंब्याचें बरेंपण आशिल्लें ताजी परत फेड दोबरादीन केल्ली आसा. आनी म्हणून आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य उरता की केवळ राष्ट्राचो डिफेन्स न्हय जाल्यार गोंयानूय एक बरें परफॉर्म करणारें सरकार आमी लोकां खातीर दिवंक जाय. म्हणजे जो विश्वास प्रधानमंत्र्यान आमचेर दवरला तो विश्वास आमी पूर्ण करूंक शकतले. ह्या सरकारान मिकीचोय भाग आसतलो आनी 50 वर्सां म्हणजे हाफ सेंच्युरी मारता आसतना जेन्ना तो 50च्या फुडें वतलो तेन्ना लोकां बरोबर रावन एक बरें सरकार आनी कारभार दिवपाक तो यशस्वी जातलो हाज्या बद्दल म्हाका मातूय दुबाव ना. प्रत्येक मनशाच्या आयुश्यांत वयर सकयलपणें आसता. पण हांव एक गजाल सांगता, ज्या वेळार बाब मिकी आमच्या बरोबर उरलो त्या वेळार थोडो वेळ एखादो एका मंत्रीपद मेळून ना आसत, पण ताका रेस्पेद मेळ्ळो हें तोय मान्य करतलो. आनी जांकां सरकार घडोवपाक सुद्दां ताणें मदत केली तांच्यांनी हो रेस्पेद न्हय जाल्यार ताका काबार करपाचो प्लॉटिंग केलें. म्हाका याद आसा अजुनूय कशा पद्दतीन ताज्या भोंवती एक जाळें विणून ताका सोंपोवपाचो प्रयत्न कांय जाणांनी केलो.
आणि म्हणूनच हे सरकार जे आसा तें सरकार गोंयच्या सगळ्या लोकां कडेन पळयता. सगळे लोक जे आमच्या बरोबर रावले तांच्या खातीर काम करता हाजे खात्री येणाऱ्या दिसांनी तुमकां मुद्दाम दिसती पडटली. मुख्यमंत्री जे आसात तांची नजर गोंयच्या त्या टोका पासून ह्या टोका पर्यंत आसतली हाजी हांव तांच्या वतीन तुमकां गॅरंटी दिता. आयच्या दिसा मिकीक बरें आरोग्य मेळूं, ताका फुडल्या काळान काम करपाची ताची उमेद अशीच उरूं आनी लोकां बरोबर ताजो जनसंग्रह पॉलिटिकल लिडर कितें आसता म्हणून काल हांव काश्मीराच्या बॉर्डरीचेर गेल्लो, काश्मीरांत गेल्लो, श्रीनगराक बॉर्डरीचेर न्हय श्रीनगराक गेल्लो. 15 कोर म्हणून जी आमची थंय 14, 15, 16 3 कोर आर्मी आमची बॉर्डरीचेर लढाई करता. त्या खंयच्या स्थितीन लढाई करता हाजे थोडोसो अनुभव म्हाका आयलो. दिल्लीच्या थंडेक म्हाका वाजून नासली थंडी, हांवें स्वेटरूय घालनासलो. थंय वतकच स्वेटर घालो. टॅम्परेचर 2 डिग्री आशिल्लें. पाकिस्तानाच्यान आयिल्ले जे टॅररिस्ट आमी लिक्विडेट केले किंवा न्यूट्रलायज केले त्या टॅररिस्टांनी हाडलेली सगळी हत्यारां थंय दवरलेली, कितलेशे मशीन गन्स आशिल्ले. पण ताज्या नंतर जे हांवें काही गोश्टी पळयल्यो, ज्या जवानांनी नौगांव भागांत लढाई केली आनी 6 जाणांक न्यूट्रलायज केले, ते 10 वरां त्या बर्फ पडलेल्या भागांत बर्फाचेर न्हिदून ते फायट दिताले. तांकां फ्रोस्पायट जे जाल्या, तांची बोटां जी सुजल्या, तांचे पाय जे सुजल्या बूट आसून सुद्दां, ते पळयतकच म्हाका एक म्हणजे पळोवनूच जालें. पण दुसऱ्या वटेन एक कल्पना तकलेन आयली की आमकां हांगा बाकीच्या लोकांक कांय एक खबर नासता कशा कंडिशनान ते झगडटा आनी देशाचें रक्षण करता. 10 वरां बर्फान न्हिदून, म्हणजे जे कोण बर्फान गेले आसता तांकां लक्षांत येतलें की बर्फान तो म्हाका जवान सांगतालो बुटांच्यान भितर थंडी येता. तांकां स्पेशल बूट दिल्ले आसता. आतां हांवें सांगलां तांकां सियाचिनान जे बूट जे घालता ते बूट तांकांय दिया म्हणून. सियाचिनान -40 डिग्री टॅम्परेचर आसता. ताजे खातीर स्पेशल इम्पोर्टेड बूट आसता जातूंच्यान हीट पेनेट्रेट जायना. ह्या बुटांच्यान तो म्हाका एक जवान सांगतालो की 2-3 वरां जालीं की बुटांच्यान थंडी जी आसता ती चामडे येदे दाट आसता तातूंच्यान सुद्दां पेनेट्रेट जावन पांयाक लागपाक लागता. आनी 10 वरां जेन्ना तुमी झगडटा तेन्ना सगळो पाय तुमचो घट जाल्लो आसता फ्रोस्पायटान. आनी फ्रोस्पायटान अनेक जाणांचे एम्प्यूट करचे पडटा. म्हाका दिसता ही स्थिती बऱ्याच जाणांक खबर ना. हांवें ती पळयली आनी म्हणून म्हाका इतलेंच सांगिनचें दिसता की हांव जेन्ना थंय गेलो तेन्ना हांवें हें कशें कळ्ळें म्हाका, जाल्यार हांवें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आनी थंयचो कोर कमांडर तांकां सांगलें तुमी हांगाच बसा. हांव वचून जवानान मिक्स जालो. जवानान मिक्स जालो आनी तांकां विचारलें तुमच्यो अडचणी कितें. तांच्यांनी आपल्यो अडचणी 4-5 सांगल्यो. तातूंत भितर ही एक अडचण कळ्ळी. तांकां बरोबर घेवन गेलो जाल्यार कोण कांय उलोवचो नासलो. ग्रास रुटान रावपाचो एक फायदो हो आसता. गोंयांत सुद्दां सर्वसामान्य लोकां बरोबर संपर्क दवरल्या आमकां ही संवय आसा वचून उलोवपाची. हांव तांचे कडेन उलयलो, तांचे कडच्यान ह्यो अडचणी लक्षांत आयल्यो. म्हाका दिसता हो जो ग्रास रुटा बरोबर संपर्क दवरपाची जी एक मिकीची स्टायल आसा ती ताणें बदलची न्ही, ती तशीच फुडें दवरची. म्हणजे लोकांचे प्रश्न आनी लोकां बरोबर रावन ताका फुडल्या कारकिर्दीन अशेंच बरें पॉलिटिकल हें मेळटलें पोजिशन अशी म्हाका खात्री आसा. तो लोकांक हें दिवंक शकतलो. परत एकदां 50 वर्सां बद्दल ताजें दोबराद अभिनंदन करता. 50 वर्सां जालीं आनी आयज ताजो वाडदीस आनी 50 वर्सां जाता आसतना तो हांगा मंत्री म्हणून तुमच्या समोर आयलो. हाजे बद्दल ताजें अभिनंदन करता आनी मागीर 2 उतर दाखयता. देव बरें करूं. डिफेन्स मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर.